Bullet bike which was stolen from Zuari Nagar was found after the incident captured on CCTV. According to the bullet owner, thieves tried to break open the other vehicle before taking away his bullet bike, and it was only when his friend saw on CCTV that they came to know about the stolen bike. Madanga pet shop asa. Ha morning like 8:10 ki de anga pavlo. Pahilyar majo kari che patlan cho door open asile. Open asa mhanun ha mashe CCTV check karpa laglo. इधे भुर्गे भी काड़े आसता मन पैर दोना सुमार कोवन न्हू तेजे फाटल डोर ओपन करूँ मागे ते भर मुझे चोरी करपा ट्राई केला वायर भी कट केला अशे मागीर ते जाऊँ ना ते मागीर हंगा फाटल्यान आमचे एक एक्टिव आसा ते मागीर तेजे डिक्की ओपन करपा ट्राई केला म्हणले हॉरिबली म्हणले अशे काडपा भी ट्राई केला ते ही जाऊँ ना मागीर हेंचे हंगा बुलेट दवरलेले ते कवर आशिले ते कवर काडून तेणे मागीर हँडल लॉक नाशिल्ले तेजे ते स्टार्ट करपाक ट्राई केले ते स्टार्ट जाऊँ ना मागीर ते कितें केला तेणें धुकलोन हांगासून डायरेक्ट घेवन गेला मागीर म्हाका ते कळ्ळे मागीर तेंकां हांवें सांगला सगळे रिपोर्ट दिवन आतां तेच पळोवपाक जाय कित्याक डेली हांगा म्हणल्यार रातचे खूब अशें हें जाता हांगा कोण म्हणल्यार चड पळयना अशें तें मातशें हांव मागतां कितें करपाक जाय तुजी सीसीटीवी पळयतना तुका कळ्ळें दुसऱ्याची गाडी चोरी हय हय कितें म्हणल्यार आमचे हे डोर ओपन आशिल्ले काराचे ते सीसीटीवी हांवें पळयला पळयल्यार हेंचे गाडीच ना हांगा मागीर हांवें डायरेक्ट तेंकां इनफॉर्म केला अशें अशें तुमचे गाडी कोणें रॉब केला म्हणून मागीर हांवें तेंकां सीसीटीवी हे दिला लोकांक कितें सांगूंक सोदता तूं सद्याक तेंच सांगपाक जाय कित्याक तेंचे वॅल्युएबल गाडी बी पार्क आसता हांगा कोण म्हणल्यार चड जाता हांगा अशें चोरी बी जाता कोण आजून हें करूंक ना अशें पळया हांव क्युनीत रावता वयर रावता फर्स्ट फ्लोरार आनी हांव म्हाजी बायक हांगा पार्क करता सद्दां आनी म्हाजी बायक दोन तीन दीस जाली स्टार्ट जायना हाली हांगा पार्क करून कवर करून हांव डेलील बायक घेवन कामार वयतालो आनी ह्या सकाळीं कामार गेलो हांवें लक्ष दिवं ना जालें बायक आसा काय ना म्हणून आनी हांव दुसरी बायक घेवन गेलो मागीर मामीचे फोन येल्ले की थंय चोरी जाल्या बायक कोण आली तूं येवन मातसो पळय म्हणून आनी येवन पळयत जाल्यार म्हाजीच बायक ना आली आनी तो म्हाजो फ्रेंड आहा गणेश तेजी सीसीटीवी आली तितून तेणें पळयलें तेजी पयली गाडी चोरी करपाक यत्न केलो आनी तें जावना म्हणून म्हाजी गाडी घेवन गेलो तो आनी म्हाजी गाडी घेवन गेलो आनी ती गाडी स्टार्ट जायना म्हूण थंय मुखार बंद पडून आली ती हांवें मागीर तेन्नाच पुलिसेक फोन केलो पुलिसेक फोन करतकूच म्हाका पीसीआरचो कॉल येयलो पीसीआर येवन सगळी डिटेल घेतली आनी ते मागीर म्हणपाक लागले आमी मातसो रावंड मारून येता ते म्हळ्यार तेंच्यांनी इनफॉर्म केलो आमकां की गाडी मेळ्ळ्या तुजी येवन पळय म्हणून आयडेंटिफाय कर वचून पळय जाल्यार गाडी म्हाजीच आली आनी आतां गाडी थंय हांवें फ्रेंडागेर लॉक करून गेला फॉर प्रायम व्हिडियो जर्नलिस्ट शान वास्को.